नमस्कार सगळ्या मडगावच्या भक्तगणांक मडगावच्यातली सगळ्या गोंयभरच्या भक्तगणांक आजच्या ह्या हरिमंदिर देवस्थानच्या 113वा दिंडी महोत्सवाक शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक येवकार दिता। आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की जे फाटलीं 2 वर्सां हो उत्सव थोड्याशा अल्पशा प्रमाणात देवळा पुरतोच जाल्लो, सार्वजनीक असो उत्सव करूंक शकले ना, ते सगळ्यांक खबर आसा। म्हणून मोठ्या उत्साहान मोठ्या दबाज्यान आमी हो दिंडी महोत्सव करपाचो केला। त्या पासून 1 तारखेपासून हो आमची उत्सवाक सुरवात जाली। पारंपारीक किर्तनाचो सोहळो जालो 1 ते 5 पर्यंत आणि आज हो मुख्य दिंडी उत्सव जाता। सकाळी पासून महाअभिषेक जाली, पुजा अर्चा महाआरती जाली आतां दनपारां आनी ताजे नंतर आतां हो महाप्रसाद जातलो। सगळ्या भक्तगणांक विनंती आसा उपस्थित आनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो। तसो दिंडी उत्सव हो गोंयकार गोंयचें एक भुशण आसा। एक सगळ्यात मुख्य उत्सव जे काही उत्सव गोंयांत आसात ताजे पैकी हो दिंडी उत्सव। सगळे लोक भक्त आतुरतेन ह्या उत्सवाची वाट पळयतात। दिंडी सगळ्या गोंयच्यान हांगा लोक येतात, आपआपले थोडे मांड मांडटात। त्या दृश्टीन हो उत्सव मोठ्या दबाज्यान मनयलो जाता। परत एकदा ह्या उत्सवाच्या निमतान सगळ्यांक शुभेच्छा दितात आनी ह्या उत्सवान आज सांजची हांगसरल्यान पालखी भायर सरतली। ताजे पयलीं हांगा हांवें एक बैठक घातली, जे कलाकार भायर आयिल्ले आसात, आमी आमंत्रीत केल्ले आसात पुणे, मुंबई आनी धारवाड पासून। आज गायनी बैठकी जातल्यो 3 पारंपारीक आनी फाल्यां समारोपाचो कार्यक्रम उत्सवाचो हांगा सांजचो एक भयानी बैठक दवरल्या, ही मंडपान जातली फाल्यां सांजची आनी त्या ह्या उत्सवाची सांगता जातली। सो परत एकदा सगळ्यां कडेन मागता की मोठ्या उत्साहान आज पर्यंत आनी भायर घेतलेलो आसा आनी आजच्या 2 दिसांनी लाभ घेवचो आनी तीर्थदर्शनाचो लाभ घेवन ह्या देवाचो आशिर्वाद। तुम्ही फाटी मागणी केल्ली न्ही की हो राज्य उत्सव असो जावचो म्हणून, आनी फाटले मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका दिसता आश्वासनूय दिल्लें। आमी मागणी केल्ली की सरकारच्या स्तराचेर राज्य महोत्सव असो मान्यता दिवची प्रयत्न चालू केले आनी सरकार दरबारात ताजी नोंद जाल्ली आसा। पण काहीशे कारणामुळे तुमकां खबर आसतलें की एका मुख्यमंत्र्यान मागणी केली, ती मागणी पुरी करून फुडें व्हरता वचून दुसरो मुख्यमंत्री आयलो, ती जावंक पावली ना। परत एकदा आमकां आतांच आदल्या मुख्यमंत्र्यान सांगल्या प्रमाणे की परत एकदा सरकारी लेवलाचेर ताजे प्रयत्न जातले आनी म्हाका मान्यता मेळटली अशें हांव। तुकाराम आमी जर पळयत जाल्यार गोंयांतल्या गांवांतल्यान खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की संस्कृती आमकां दिसून येता आनी दिंडी प्रत्येक गांवांत म्हणजे गोंयांतल्या जर कितलेशाच गांवांनी दिंडी बसोवपाचें जर काम कोणी केलें आसत जाल्यार ते बाबू गडेकर हांच्यांनी नेटान बाबू गडेकराक सगळ्यांनी ताळयो वाजोवच्यो। खरोखरूच म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात तेणी कश्ट घेवन गोंयांतल्या वेगवेगळ्या गांवांनी वास्कोच्यान पेडण्या पर्यंत दिंडी पथक बसोवपाचें काम हे तेंच्यांनी सातत्यात केलां आनी दामबाबाले घोडे ह्या संस्थेन ताका मानचिन्ह दिवन ताचो जो आज सत्कार केलो, हांव सगळ्यांच्या वतीन ताजें खूब खूब अभिनंदन करता। गोंयांत दिंडीचे धडे दिवपी, गोंयांत भुरग्यांक कलाकार निर्माण करपी बाबू गडेकर हे खरोखरूच एक नावाजलेले कलाकार आसात। बरेचशे फावटी आमी पळयता गोंयांतले वेगवेगळे उत्सव, म्हणजे तुमी वास्कोचो सप्ताक पळयात, मडगांवांतली दिंडी पळयात किंवा दिवचलचो नवो समार पळयात, त्रिपुरारी पौर्णी पळयात, गोंयांतल्या 12 म्हयन्यांक म्हाका दिसता प्रत्येक गांवांत असो वेगवेगळो उत्सव आमकां प्रत्येक फावटी पळोवपाक मेळटा आनी त्या वेगवेगळ्या उत्सवात वेगवेगळ्यो कला सादर करता आसतनाय आमकां तरणाटे पिढी दिसता। फाटले एक 20-25 वर्सां पयलीं आमी म्हणटाले की ही कला लुप्त जायत आसा काय कितें, बट फाटल्या 20 वर्सांक तुमी घुमट वादन स्पर्धा पळयात, आमकां नवीन तरणाटे भुरगे घुमट वादन करता आसतना दिसता। आयज दिंडी पथक जर पळयत जाल्यार सगळे तरणाटे युवा कलाकार म्हणजे दिंडीच्या निमित्तात आमकां ह्या रस्त्याचेर नाचता आसतना दिसता। तुम्ही फुगडी स्पर्धा पळयात, भजन स्पर्धा पळयात, ह्या सगळ्या हितूर म्हणजे 20 ते 25 ग्रुप कलाकारांचो ग्रुप, तरणाटो ग्रुप आमकां सातत्यात गोंयाच्या ह्या कला क्षेत्रात वावुरता आसतना दिसता। खंय तरी कोस्टल बेल्टाचेर कोण तरी दोग-तीग जाण म्हणजे आमी म्हणटात ड्रग्साच्या व्यवसायात कोण तरी भायरसून येवन गुंतलेले आसात, गोंयचें नांव पिड्ड्यार करता, बट आमी तरणाटे
गोंय ही कलाकाराची भूमी आसा, गोंय ही सांस्कृतीक भूमी आसा. हेच नाव फुडें व्हरपा खातीर गोंय हे ड्रग्सा खातीर डेस्टिनेशन ना, गोंय हे कलेचें माहेरघर आसा. आणि म्हणून बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी आतांच सांगलें की आमकां मडगांवांतली दिंडी जी आसा ही स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. गोंय कला क्षेत्रात फुडें व्हरपा खातीर अशी कितलीशीच फेस्टिवलां जी आसा ती आमकां कला क्षेत्रात फुडें व्हरपाक आमी म्हणजे त्रिपुरारी पौर्णिमा हे स्टेट फेस्टिवल आसा. फुडल्या वर्सांतल्यान मडगांवची दिंडी हे स्टेट फेस्टिवल जातलें हें आजूच आमी जाहीर करता. फुडल्या वर्सा पर्यंत ह्या उत्सवाक राजमान्यता मेळटली आणि जे तांकां सपोर्ट जाय सरकारा कडल्यान म्हणजे पणजेंतल्यान जे ट्युरिस्ट आसता ती कला पळोवपाक हांगासर येवचे. आणि आमची परत एकदा जी दिंडी जी आसा ही इतर राज्यांतली इतर देशा पर्यंत गोंयांतले कलाकार जे आसा ही आपली कला दाखोवपाक शकतले. हांव खरोखरूच म्हणजे मडगांवांतल्या सगळ्या संस्थांचे म्हणजे दामबाबाल्या घोडे सम्राट क्लब आसतले बाकीचे संजीवनी सगळ्यो संस्था ज्या पद्दतीत ही मडगांवांतली दिंडीक गतवैभव प्राप्त करपा खातीर आपल्या परीत पुराय काम करता तांचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. ही कला आमी अशीच जोपासून दवरपाक जाय आणि ही कला फुडले पिळये कडेन पास ऑन करपाक जाय. जाल्यारूच आमी खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की गोंय ही कलेचें क्षेत्र अशाच पद्दतीन चालू उरपा खातीर आमचे सगळ्यांचे योगदान आसतलें, देवस्थानांचें योगदान आसतलें, संस्थांचें योगदान आसतलें आणि हेच योगदान आसपाची गरज आसा. हांव परत एकदा सगळ्या पथकांचे म्हणजे एकूच दिंडी पथकाचे हांव पळोवपाक शकलो बट इतर दिंडी पथकां अजुनूय वाट पळयतात. तांची कला तुमी पळोवपा खातीर रावल्या म्हणून हांव चड वेळ घेयना. बट तांकांय बी सुयेश चिंतिता कोणाक बक्षीस मेळटलें अथवा न मेळटलें पण आपली कला सादर करप आणि त्या पद्दतीन तांच्यांनी नाचप गावप हे आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. ही कला प्रिजर्व करून तुम्ही सगळे जाण दवरता ताच्या खातीर तुम्ही कश्ट करतात आणि ताच्या खातीर तुम्ही तुमचे पयशेय स्पेंड करता. म्हाका खबर आसा तितके पयशे प्रत्येकाक काय रिफंड मेळूंक शकना बट तरी सुद्धा ही कला जोपासपा खातीर करपी सगळे कलाकार तुमचे सगळ्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. अशेंच उत्साहाचे वातावरण गोंयांत आमी कायमचे दवरुया इतकेंच सांगता आणि परत एकदा 113व्या दिंडीच्यो तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता आणि देव बरें करूं म्हणटा. Story by Aditya Bidre for Herald TV.